सगळे लोक जे युनिटी मॉला खातीर झगडटा आज तुजे फुडें येयले. हय कित्याक इतले लोक येयले आनी जाले बरे भशेन उलोवन. पयले सुवातेर न्हू तांकां तर येवपाचें आसलें न्हू. तेंच्यान सदांच एक रेकाद धाडूंक जातालो. म्हाजें दार तिंगा सदांच ओपन आहा. ह्या दिसा पळय हो इशू जाला न्हू, म्हाज्या दारान हे तेन्ना सावन आयज पासून येवंक ना. आनी आयज ते इतले जाण येयलेले, ते प्ले कार्ड्स मागीर येयलेले, ते पयलेच येयलेले तुका हें करपाक न्हू, उलोवपाक न्हू. तेंच्या मनान आहलें फकत एजिटेशन हें आर्ग्युमेंट कशें करपाचें, कळ्ळें न्हू. त्या लागून हांवें तांकां कितें सांगलें, तुमी कोणीय तुमच्या मदले 5 जाण यो. सगळ्या लोकां कडेन हांव कांय उलोवंक शकना. आनी म्हाजें दार सदांच ओपन आहा, दार न्हू. ताका सांगलें तूं 5 जाण यो. आनी हांवें पयलें चिंतलेलें तांकां 5 जाण येतात तांकां विचारपाक की आमच्या दारान तुमी आयज येयल्या, हेज्या आदीं एक दीस तर येयलेले काय म्हाका विचारपाक जाय आसलें तांकां. कित्याक स्टार्टिंगेक न्हू हांव एसेंब्लीन उलयलोलो. एसेंब्लीन हांवें सांगलेलें की लोक आतां हांव आहा म्हणून. इतलें पण सांगलां आसतना हेणी आझाद मैदानाचेर वचून म्हाजेर कितें कितें म्हणलां आनी कितें पॉलिटिकल केलां. तो पेकलो आहा अजय म्हणून तेंच्या बाराबर, कळ्ळें न्हू. तो गेले फावट इलेक्शनाक भरलेलो, तो फोत येयलेलो आहा. आनी दुसरें कितें जालां न्हू, म्हाजीं कामां हिंगा चालूच आहा. हांव कामां करीत आहा न्हू, हेंच्या दोळ्यार येयलेलीं ह्या कामां. आतां तांकां कितें आहा, कशेय भाशेन कितें तरी करूंक जाय म्हणून लोकांक आतां भडकोवपाचीं कामां चल्ल्या, कळ्ळें न्हू. आनी तेंच्या फाटल्यानूय कोण कोण आहा, कळ्ळें न्हू. मात कितें आहा, म्हाका तशें पडलेलें ना आनी हांव म्हाजीं कामां करीत वयतलों. आनी हे पळय लेखीचें पळय तें म्हणटा न्हू, ती लेख हेंच्याकीन चड म्हाका लागीं आहा, म्हाज्या मनाक लागीं आहा. आनी मामीन तें आमी सदांच सांबाळलेलें आहा. आमी केन्नाच लेखीचेर एगेन्स्ट वचोंक ना आनी केन्ना वचोंक दिवचोय ना, कळ्ळें. आनी सीएमानी ऑलरेडी हांव सांगलां की आपूण लेख सांबाळटलो म्हणून. आनी सीएमान सांगलां तुमी आपणाच्या फुड्यान यो, आपूण उलयता म्हणून. आतां ते तर म्हाज्या फुड्यान बरे आशिल्ले येता, केन्नाच येवंक ना ते. एटलिस्ट पयलीं येयलेले आमगेर आनी हांवें तर तांकां ना म्हणलेलें डिफरंट आहलें. जेन्ना एक फावट 5-6 म्हयने आदीं तेणी म्हाका फोन केल्लो सीएमा कडेन अपॉयंटमेंट घे म्हणून. 6 म्हयने आदीं, हेज्या पयलीं गेले एसेंब्लीच्या पयलीं, कळ्ळें न्हू. गेले एसेंब्लीच्या पयलीं तो कितें जालें, त्या टायमार हांवें तांकां येयलेलें. आनी कशें येयलेलें, फोनार म्हाका म्हणून अपॉयंटमेंट घे. हे भायल्या भायर येयले, भायल्या भायरूच तांकां हांवें सीएमाच्या फुड्यान तिंच्याच सीएमा थिंगा येयलें, तिंगा अपॉयंटमेंट घेवन दिलो तेंचो. हांवें थिंगा उलयलेलें आमी. मागीर केन्नाच ते म्हाज्या फुड्यान डिस्कशनाक येवंक ना, कळ्ळें न्हू. आनी कितें आसता न्हू, कसल्या इश्यूआक न्हू मेन म्हणटा ते एमएलए कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. हेंकां कितें जालां, हेंकां खरें म्हणल्यार तांकां हांवूय येयलो नाका. कितें आसता, पयलेंच तुका तर कितें कितें म्हणलें, तुका गाय मारल्यो आनी कितें कितें ना दिलीं आनी तुवें असलें तर करूंक लागलें, कसो वयतलो मनीस तेंच्या फुड्यान. हें सगळें प्लॅनिंग जाल्लें आहा. आनी आमचे लोक पासून म्हाजे पासून सपोर्ट म्हाजे फुड्यान केन्ना येवंक ना अशें सांगपाक, कळ्ळें न्हू. कितें आसता पळय, आमचें घर आमी रेडी आहा केन्नाय. आनी ते जाणा ते येयलेले जाल्यार हांवूय तेंच्या मदीं आसतलो म्हणून. आनी तांकां नाका आसलें हांव येयलोलो. तांकां जाय फकत इश्यू करपाक, कळ्ळें न्हू. आनी दुसरें कितें आसता न्हू, आतां ही आतां धोयचे फुडें आतां ते हांवें आयकलां ते म्हणटा म्हणून की आमचे जागे आहा थिंगासर म्हणून हांव येवंक ना. आतां म्हाजे तर जागे आहा जाल्यार गेले पण हांव कित्याक मदें पडलो आयटी पाकाच्या टायमार, कळ्ळें न्हू. आयटी पाकाच्या टायमार हांव केन्ना लेट मदें पडलां, हांव पयलो येवंक ना. आनी सदांच तेन्ना पासून हांवें आयटी पाकाक हांव एगेन्स्ट आहा म्हणूंक ना. हांवें तेन्ना पासून म्हाजी स्पिची तूं उदम पळय, तेन्ना पासून हांवें स्पीच दिल्या कितें आयटी पाकाचेर आमी कोंत ना. मात ती स्टायल पळय आसली न्हू, तेन्ना कितें जालें, ते लोक आमगेर येयले, आमचे लोक बरे आशिल्ले येयले, आमचे कडेन उलयले बा, कळ्ळें न्हू. तेन्ना मदें पडून हांवें मागीर तें बंद केलें त्या टायमार. मात तेन्ना ते तोया कडेन पावलेले, कळ्ळें न्हू. तोया कडेन थिंगा जागी पावन थिंगा हांवें केल्लें म्हणून हांव मदें पडलें. आनी आजून पासून तोया कडेन हांव कितेंच जावंक दिवपाचो ना, कळ्ळें न्हू. तोयाक हांव जाता तें कशेंच थिंगासर करूंक दिवपाना कितेंच, इतलें हांव तुका सांगूंक शकता. आनी जर आतां सीएमान सांगलेलें आहा की तुमी आपणाच्या फुड्यान यो, आतां हे तर म्हाज्या फुड्यान बरे भाशेन येयत आनी हे तर सांगत बाबा अशें अशें आहा, तुज्यान सदांच व्हरून उलोवंक जाता सीएमा कडेन. सीएमाच्या मनांतलें आयकया तरी, सीएम कितें म्हणटा तें आयकया तरी. तुमी जर आतां सारकेंच तर अशें रावले, तुमी आमी येयना आनी सीएमान थिंगा येवंक जावो, हें सारकें जायना तेंचें. हें अशें उलोवप रॉंग जाता. 14 दीस तेंचो एजिटेशन चालू आसा. एक खंय तरी पॉलिटिक्स करूंक पळयता कितें तरी. पळय कितें आहा न्हू, खरें म्हणल्यार हांव सदांच असल्या एका एजिटेशनाक वयताच, केन्नाय कोण बसले जाल्यार वयता. मात हेणी कितें केलां, हेणी थिंगासर आमचे थिंगासर हे पुतले केल्या, लांबयल्या आनी तुमी कितें कितें म्हाजें स्टार्टिंगेक सावन म्हणिता, हांव कसो वयतलो, कळ्ळें न्हू. हांव मोगान आमी खंयसर वचपी, मात अशें दादागिरी करून अशें फोर्सान आपोवप हें सारकें न्हू, हें रॉंग. म्हाज्या सपोर्टरान म्हाका सांगलां
एक कितें दादागिरी करता, एक तूं कितें हें तें म्हणटा आमकां लायक जायना म्हणून, कळ्ळें न्हू. आनी तेंचें आयकचें पडटा, आमच्या सपोर्टराचें आयकचें पडटा. तुम्ही म्हणले की युनिटी मॉला कडेन तुम्ही कांयच करून दिवचे ना, हय. म्हणल्यार तुम्ही चिंबुडकाराक सपोर्ट करतले. युनिटी तोयाचें तुका सांगलें, तोयाक हांव कितेंच करूंक दिवपाचो ना. आनी जेन्ना सीएमान सांगलां आपूण उलोवपाक रेडी आहा, तेज्या मनान कितें आहा तरी पळोवया. तेज्या मनान कितें आहा तें पळोवया, तेजें आयकया तरी. कळ्ळें. तेणें आपणेंच सांगलां न्हू, तुमी आपल्या फुड्यान यो म्हणून. आतां ये तर म्हाज्या फुड्यान येयत, हांव वचपाक रेडी आहा तेंच्या बरोबर. मात अशें न्हू व्हडलो ग्रुपूच येवन सीएम उलोवंक शकना, कोणूच उलोवंक शकना. तूं तुमच्या मदले तुमचे कोण आतां लिडर कोण आसा, तुमचे कोण मेन आहा, तुमकां कोण विस्वासाचे मनीस आहा, तांकां तुमी धाडा, एक 5 जाण 10 जाण येवं दी. कांय ना तशें उलोवपाक. तशें सीएमाचें उलोवन हांव रेडी आहा सीएमाच्या फुड्यान थिंगा वचपाक. आनी कितें आहा, एक एक पाट धर तूं कितें बरें जावंक शकता, कळ्ळें न्हू. म्हणल्यार तुम्ही सॉर्ट आउट करपाक प्रॉब्लम हो इशू जो आसा तो सॉर्ट आउट पळय, करपाक हांव लोकांच्या बरा सदांच आहा. हय. हांवें आदिस्तान सांगलां, एक असेंब्लीन पावन सांगलां हांव आहा म्हणून. आतां हे थोडे पॉलिटीक करता, हे आतां आजीचे पळय आहा न्हू, हे पॉलिटिसायज करता. आता हे 4-5 दिसाचे विधानसभा चालू फाल्यांच्यान, जाल्यार हो विशय तुम्ही पळय कितें आहा न्हू, हो विशय सद्याक आतां सबज्युडीस जाल्लो. आतां तेच गेले कोर्टान, कळ्ळें. आतां कोर्टान जेन्ना तूं वयता तेन्ना तूं एके सायडीन कोर्टांनी वयता, एके सायडीन तूं मोर्चाय काडटा. आनी तुमी कितें आसता, हेजेर तुमकां दाखोवन दिता तुमकां कोर्टाचेर विस्वास ना कसो. आमी कोर्टाक रिस्पेक्ट करता. सबज्युडीस मॅटराचेर हांव कसो उलयतलो. फाल्यां कोर्टान आहा, हांव कितें उलोवप म्हणजे तें सारकें जावचें ना, कळ्ळें न्हू. आतां धर तर आतां गव्हर्मेंट डिसिजन जर आहा थिंगा डिस्कशन जावपाक, जाल्यार जावं दी डिस्कशन, कळ्ळें न्हू. सीएमाचेर कितें आहा सीएमाक सांगोन दी, कळ्ळें न्हू. आनी हांव पयलें म्हणल्यार राजस्थाना लोकांचेर आहा, म्हाका एक लोकांक कोणाक दुखोवपाचें ना, कळ्ळें न्हू. आनी तो एक हांव कितें जावं दिवपाचो, हें हांव तुका सांगूंक सोदतां. आयज लोकांनी आयिल्ले तुमकां मेळपाक, जेन्ना पुलिसांनी तांकां आडयलें तेंच्यांनी थोड्या मनशांनी म्हणलें की तुमकां चिंबला एंट्री आसपा ना म्हणून. हाजेर तुमी कशें पळयता? पळय हे पळय म्हणपी न्हू, हे आरजीचे मनीस. हो पळय अजय आहा न्हू, तो उलोवपी. तो गेले पाट डिप्युटेड जाल्लो आहा. तो एक कॅन्डिडेट, तोय आमचो ओपोनंट कॅन्डिडेट. आनी आमी बाराबर इलेक्शनाक बसलेले तेन्ना तो चवथो येयलोलो, कळ्ळें न्हू. आतां कितें आहा न्हू, तो तांकां इन्स्टिगेट करता केन्नाय पळय तेजें उलोवप पळय तूं. आतां एक कॅन्डिडेट दुसऱ्या कॅन्डिडेटीक केन्ना उतरां म्हणटा, अशें तुवें आयकलां केन्ना? हो कॅन्डिडेट ताका नांव दिता, गायांनी उलयता, कळ्ळें, अशें करतले आमी ताका घेवचें ना. हो एकलो आपूण उलयता, कळ्ळें न्हू. अशें आनी खंयच्याच अशें इलेक्टेड मेंबराक न्हू अशें कोणाच्यान म्हणूंक जायना, कळ्ळें. आनी कितें फाल्यां तर लोक आहा डिसायड करपाक, कळ्ळें. हो आपूण आपणाचो फायदो घेवपाक करता. आनीक म्हणल्यार युनिटी मॉलाचेर अमित पालेकरान सुद्दां स्टेटमेंट दिलां, तें तुमी आयकलां आसतलें. ताजेर तुमचें कितें म्हणणें? अमित पालेकरचो स्टेटमेंट आयकूंक ना, मात हांवें पळयलो ताका, तो थिंगासर आहलो तो. मात म्हाका एक सांगपाचें कितें, होच अमित पालेकर जेन्ना IT पार्क येयलोलो त्या टायमार हो सारको मेन इनवॉल्व आहलो थिंगासर दादागिरी करपाक. आनी तें सगल्या लोकांक खबर आहा. आतां तूं त्याच हेजेर तुवें चिंतपाची, जेन्ना अमित पालेकर जेन्ना तो IT पार्क जाव म्हणून तेन्ना झगडटालो, कळ्ळें. तेणें प्रेस पासून घेतलेली खुबशे उलयलो तो म्हाजेर इश्पान तेन्ना उलयलो तो, हांव जेन्ना IT पार्क ना म्हणटा तेन्ना. मात हेजेर खबर येता की हे सगळें पॉलिटिकल म्हणून. तूं चिंत आयज तो येयलो हिंगासर, कळ्ळें न्हू. तेन्ना तुका जाय आहली, आतां तो म्हणटा नाका. म्हणजे तेजेर गमता कितें, हे हेंचें कितें आहा न्ही, हे म्हाजी कामां करून पळयता, कामां करता ती पयलीं भिलेली आहा. म्हाजी कामां चालूच आहा आनी हांव चालूच दवरतलों म्हाजी कामां. म्हाजी कामां बंद जावपाची ना. आमच्या दारान लोक येता तेजें हांव तेगेर करीत रावतलों. आनी हे लोक पासून जर म्हाज्या फुड्यान तर पयलेच येता, बरे भशेन येता. कितें आसता केन्नाय मोगान कामां जाता, अशी रागान दादागिरी करून तूं यो बाय सो अशें हें सारकें न्हू, कळ्ळें न्हू. मोगान आमी सदांच आहा आनी सदांच आमी कामां करून गेल्लेलीं आहा. आनी म्हाका कितें आहलें, लोकांक म्हाकाय सांगपाचें आहलें, आतां सीएमान जेन्ना आपयलेलीं आहा तेन्ना म्हाज्या हिसपान तेणी वचपाचें उलोवपाक. हांव जाल्यार हांव येता तेंच्या बरोबर, हांवूय लीड घेता, हांवूय सीएमाक सांगता. ऑलरेडी हांव सीएमा कडेन हेचेर उलयलोलो आहा आनी ह्या फुडें आनीक उलयतलों सीएमा फुडें, कळ्ळें न्हू. आनी सीएमाच्या मनान कितें आहा तें विचारपाचें. सर सद्याक तुमी म्हणलें की हो इशू आहा तो चड पॉलिटायज जाला आनी पॉलिटिकल इशू जायत आहा हो फुडें. सो 14 दीस आतां एजिटेशन ऑलरेडी जाल्लें आहा आनी आतां असेंब्ली येता.
आनी तुमी म्हणटा हो पॉलिटिकल कोण तरी बेनिफीट घेवपाक पळयता. कोण चड पॉलिटिकल बेनिफीट घेवपाक पळयता असो दिसता? आनी फुडें इलेक्शन ह्या 2027 तुमकां बाय हाजो मार्क बसूं शकता? पळय कितें जाणा तूं, जेन्ना मनीस कांय कामां करिना, कोणा कामां जायना आनी म्हाजी कामां चलता, त्या मनशाक न्हू कितें तरी एक वाट काडची पडटा, कशें तरी जिखपाक, कितें तरी करपाक, लोकांक भडकोवपाक कितें तरी आसता. तशें ओपोनंटूय आसता, थोडे तेंकां फंडिंगूय करता, फाटल्यान रावन तेंकां फंडींग करता, अशें करा, तशें करा, हें करा, तें करा, हें लासा, तें लासा, अशें आसता. कळ्ळें न्हू. मात तें तुका पॉलिटिकल, कळ्ळें न्ही, हें पॉलिटिकल, पार्ट ऑफ पॉलिटिकल, कळ्ळें न्हू. तें हांव व्हडलें तें तल्लें घेवन बसना. हांव म्हाजी कामां करीत वयतलों, लोकांक म्हाजी कामां खबर आहा. आनी चडशे न्हू हिंगा आमचे शिरयेर गोवले भाटान ते लोक जाणा म्हाजे. ते आमच्या टायमार सावन जेन्ना आमी MLA नासली तेन्ना सावन आमी तेंगे हेल्प करता. आनी ते आमचे गोंयचे कशें रिलेशन आहा, आमी इतले लोक बरे चलता, कळ्ळें न्हू. आनी तेय लोक म्हाका वळखता हांव कसो तो. आतां ते म्हणटा कितें अशें कितें हे स्लोगनां मारतात चोर बामण. आमी केन्ना कोणाचें हांवें कितें हांग ना, जावं कोणाक हांव रीण ना. आनी हांवें थिंगासर कितल्या हाडाक आमची जॉबां मेळिल्लीं ना थिंगासर लोकांक. आनी एक मनीस सांगचो ना एक पयसो कोणाचो गेल्ला म्हणून, कळ्ळें न्हू. आनी कितेंय उलोवप न्हू, अशें रॉंग उलयता आनी हे आनी लोकांक भडकिता. मात आमचे लोक हितून ना, हेंच्या मदीं ना. आमचे लोक सदांच म्हाज्यार आहा. आनी आयज म्हाका कितलेच जाणांनी फोन मारलेले, बाबा आमी तुज्यार आहा म्हणून सांगपाक.